आज शाहू फुले आंबेडकर प्रतिष्ठान पेडणे आणि नवचेतना युवक संघ पेडणे यांच्या वतीन आमचे गोयचे एक कन्या पूर्वी रितेश नायक यांनी नॅशनल स्तराचेर जे ओडिशा भुवनेश्वर हांगा नॅशनल चॅम्पियन स्विमींग चॅम्पियनशीप जाली सब ज्युनियर आणि ज्युनियर कॅटेगरी. ह्या कॅटेगरीन गोंया राज्याक कलाशा प्रभूच्या नंतर गोल्ड मेडल, 2 सिल्वर मेडल आणि 1 ब्रॉन्झ मेडल, एकूण 4 मेडलां गोंया आमच्या स्टेटीक दिले. आणि हे सगळ्या गोंयाच्या जनतेक आणि आमकां ही तोखणाय दिसता. आणि हेच्या खातीर आमी आयज तेजो एक ल्हानसो छोटेखानी कार्यक्रम करून ताका फेलिसिटेट करपाचे नवचेतना युवक संघ आणि फुले शाहू आंबेडकर प्रतिष्ठान ह्या संस्थेच्या वतीन हांगा एक कार्यक्रम आयोजीत केलेलो आहा. आजच्या ह्या आमच्या कार्यक्रमाक प्रमुख पावणे म्हणून आमचे तारगळचे सुपुत्र माजी सरपंच आणि विद्यमान पंच आणि विविध क्षेत्रांत जे कार्यरत आसलेले आमचे भूषण भूषा प्रदीप नाईक हे आमचे अध्यक्ष म्हणून आसात. आमचे नवचेतना युवक संघाचे अध्यक्ष कृष्णा पालयेकर आहात. आमचो सिव्हिल सप्लायचो सब इन्स्पेक्टर योगेश गावणेकर आहात. आमचो मित्र कृष्णा जोशी आहात. आमचो दुसरो मित्र कृष्णा पेडणेकर आसा. आमचो दुसरो समीर बागी आहा. आणि आमचे बाय जेणी आमचे प्राऊड फील केला गोंया राज्याक ते स्टेटीक आमचे 4 मेडलां दोन ते जैतवंत झाल्या. अशें आमकां गोंया राज्याचें नांव वयर राष्ट्रीय स्तरार तेणी वयर काडलां अशें आमचे पूर्वी रितेश बाय आसा. हांव ह्या माध्यमातून तुमकां सांगूंक सोदतां की स्पोर्ट्स विविध स्तरार गोंया राज्याचे भुरगे खेळटात आणि हे कळत आसतना गोंया सरकार ताका कंप्लीट करपाक स्पोर्ट्साक जायते स्किमी दितात, तांकां ट्रेनींग दितात, कोचिंग दितात. आणि ह्या कोचिंगाच्या माध्यमातून खेलो इंडियाच्या माध्यमातून आयज आमचे पूर्वी बाय हे यश संपादन केल्लें आसा. तेंचे खास करून तेंच्या पेरंट्सांनी आणि तेचे जे कोच आहात आणि सगळे डिपार्टमेंट स्पोर्ट डिपार्टमेंट आहा तांकां हांव धन्यवाद दिता. कित्याक तेंच्यांनी जे एफर्ट घेतले तेच्या पेरंट्सांनी आणि तेच्या कोचांनी त्याच्यामुळे आयज हेका ते यश संपादन करपाक ते पावले. आणि हे यश आहा ते सगळ्यांक आमकां गोमंतकीय जनतेक खास करून आमकां भावता आणि तेच्या खातीर हो आमी कार्यक्रम केल्लो आसा. हांव पूर्वी कॉंग्रेच्युलेट करता आणि तेजे जे भवितव्य आहा फुडले ह्या करियराक स्विमींगाक तेजेनी आनीक वयर करचें. आणि तशेंच आमच्या गोंयचे स्टेटीचें जें नांव आसा नॅशनल ते जाल्लेलें आहा आनी इंटरनॅशनल स्तरारूय आमकां जैतिवंत जावन आमच्या गोवा स्टेटीक आनी गोंया राज्याक आमकां मेडलां घेवन दिवची आनी ती गोल्ड मेडलां दिवची अशी हांव ताका शुभेच्छा दिता. आणि आमचे आतां आमचे मदीं योगेश गावणेकर आहा. हाका विनंती करता युवक संघाचे कृष्णा पालयेकर हाका विनंती करता की तेणी पूर्वी शुभेच्छा दिवचे. नमस्कार. आयज खूब बरें दिसता की आयज आमचे पूर्वी रितेश नायक हेणें नॅशनल एक्वेटीक चॅम्पियनशिपा भितर एक भरीव अशें यश आमच्या गोंया खातीर हाडलेलें आसा. मागीर पूर्वी रितेश नायक हे बालपणा पासून जशें की तेजे बरोबर आमी जर विचार केलो जाल्यार ल्हानपणा पासून तेची आवय बापूय आनी तेचे सगळे कोच हेंच्यांनी मेळून ताका स्विमींग ह्या क्षेत्रा भितर घातलें आणि अथक अशा परिश्रमान आयज तेणें हें व्हडलें अशें यश संपादन केलां. जशें की आतांच उल्लेख केलो की 20 वर्सां नंतर ही संदी आणि ह्या संदीचे सोने करपाची एक वेगळ्या पद्धतीचे त्यांनी एक कौशल्य आपल्या वेगळ्या अशा शैलींतल्यान दाखयल्लें आसा. त्याचबरोबर आता आमकां कळ्ळें की तेच्या वेळाचेर नॅशनलाक ते वयताले की नॅशनलाक वयता आसतना सुद्दां एक व्हडलो असो प्रसंग तेजेर उद्भवलो की तेच्या पांयाक फ्रॅक्चर आसलें. पूण तेजेर सुद्दां एक अपयश हे प्रत्येक खंयच्या तरी क्षेत्रांत येताच, पण त्या अपयशांतल्यान खचून न वयता यशा पर्यंत वाटचाल दवरतलो आसत जाल्यार सातत्य हे तितलेच म्हत्वाचें आसता. आणि म्हाका दिसता की ते सातत्य हे पूर्वी बाय लागलें. आणि खरें स्पोर्टिंग स्पिरीट म्हटल्यार कितें हें तेणें आपल्या त्या कृतींतल्यान दाखयलें की आपल्या
जरी शरीराचेर कितेंय जरी अडचण येयली तरी आपण तेजेर मात करून ते यशापर्यंत आपण पावतले ही जिद्द तेणे तेजे वेळाचेर दवरली आणि इच्छाशक्ती तेणे मनात बाळगली आणि इच्छाशक्ती जर मनांतली जर तीव्र आसत जाल्यार आपणाक यशापर्यंत पावपाक कोणूच अडोवपाक शकना हे तेणी एक वेगळ्या पद्दतीचे आमच्या कृतींतल्यान दाखोवन दिलें आणि गोंया खातीर एक वेगळे खूबशीं मेडलां तेणी हाडली त्याच्या खातीर हांव तेंचें खूब अभिनंदन करतलो त्याच बरोबर तेंच्या आई बाबाचें हांव खूब अभिनंदन करतलो की आयज हे भुरगें ह्या वेळाचेर पावता तेका घरांतल्यान तितलोच तेंको हो सुद्दां खूब म्हत्वाचो आसता आणि त्याच बरोबर कोचांचो सुद्दां वांटो हो तेज्या यशा खातीर खूब आसता आणि ह्या सगळ्यांच्या जोड पालवान हे यश आमी साध्य करपाक शकता तेज्या खातीर तेणें हे यश संपादन केलां हांव संपूर्ण गोंयच्या वतीन हे आमकां एक प्राऊड मोमेंट आसा आय विश हर अ व्हेरी गुड लक इन द फील्ड ऑफ स्विमींग ह्या स्विमींगच्या क्षेत्रांत असो फ्युचर आसता आणि हे नॅशनल न्हू तर इंटरनॅशनल लेवलाक कारण तेजी जबाबदारी वाडलेली आसा फूल गोंय आयज तेका एक वेगळ्या आशेन पळयता की आयज हे नॅशनल लेवलाक आमच्या गोंयचें नांव पावलां दुसरे फावट जेद्या वेळाचेर इंटरनॅशनल लेवलाक वयतले तेद्या वेळाचेर पुर्वीबाईच्या रुपान आमकां इंटरनॅशनलाक सुद्दां गोंयचें नांव चमकतना आमकां दिसतलें तेच्या खातीर हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन करतलो आनी तांकां फुडल्या वाटचालीक हांव खूब सुयश चिंती दिलो देव बरें करूं भूषण नायकाक रिक्वेस्ट करता की त्यांनी पुर्वीबाईक आमच्या कॉंग्रेच्युलेट करचें आनी ताच्या भावी वाटचालीक शुभेच्छा दिवच्यो आज छोटेखानी आयज प्रोग्राम आमच्या म्हाज्या गोवणी कृष्णा पाले कालेकर योगेश जोशी तेची मम्मी आनी आमचे फ्रेंड हेंचे छोटेखानी एक प्रोग्राम आमचे उर्वी तेका एक अवॉर्ड मेळ्ळो स्विमींग पुलान कितें तरी 4 अवॉर्ड मेळ्ळे ताका आनी त्या अवॉर्डा खातीर आमी हांगा तेका स्पेशल तेका कॉन्सर्ट करपाक येयल्ले आनी त्या बद्दल हांव आमचे उर्वी धन्यवाद दिता तेणी अशीच फुडें आपली चालू दवरपाची आनी आपले आवय बापाचें नांव सदां वयर काडपाचें कित्याक लागून आयज आमच्या गोंयांत 20 वर्सांनी आयज सेकेंड हांगा येयल्ले आसा तेचे पयलीं मोडवाची चेडूं येयल्ले आनी आयज ते गोंयांत 20 वर्सां पुढचो फर्स्ट टायम बस येयला त्या खातीर फुडली भावी पिढीक तेणी आपल्या आवय बापाचें नांव वयर काडपाचें तशेंच आपल्या गांवाचें आमच्या गोंयाचें नांव वयर काडपाचें इतलें तांकां शाहू फुले प्रतिष्ठान आणि नवचेतना युवक संघ यांच्या वतीन जो आयज पूर्वी रितेश नायक यांच्या गौरव सोहळ्याक हांगा आसा आमचे म्हारगळचे माजी सरपंच श्री भूषण नायक गोगुशा तशेंच नवचेतना युवक संघाचे अध्यक्ष श्री कृष्णा पालेकर शाहू फुले प्रतिष्ठानचे अध्यक्ष श्री महादेव गवंडी तसेच माझे मित्र कृष्णा जोशी पूर्वी रितेश नाईकची आई नम्रता नाईक तसेच पुष्कर पेडणेकर हे हांगा आसा आनी समीर हे हांगा आसा तर खरेखरच अशें कौतूक अशें दिसता की आमचे गोंयचे जी चली आयज तेणी गोल्ड मॅडल घेतलेलें आसा भुवनेश्वर ओडिसा भुवनेश्वर हांगा तेंचे जे स्विमींग जे हें आसता चॅम्पियनशीप ते ताका गोल्ड मॅडल मेळिल्लें आसा हांव जेन्ना हांगा बसलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की गोल्ड मॅडल हेजें कौतूक आसाच तशेंच 20 वर्सां पयलीं गोल्ड मॅडल आमच्या गोंयाक कोणी तरी घेतलेलें मडगांवच्यान आनी 20 वर्सां उपरांत असो हो इतिहास रचयिल्लो आसा पुर्वी तर हांव खरेंच ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी म्हाका जेन्ना हें आयकलें तेन्ना म्हाका खूब उमेद दिसली त्या गजाली खातीर आनी अशें म्हाका खूब दिसतालें की ताका येवन मेळचें ताका कॉंग्रेच्युलेट करचें आनी आयज तो दीस येयलो आनी म्हणून आमी हांगा येवन ताका कॉंग्रेच्युलेट केल्लें आनी ताच्या फुडल्या भावी फ्युचराक शुभेच्छा दिता की तेणी चडांत चड गोल्ड आमच्या गोंया खातीर हाडचें आनी तेज्या खास करून तेजे जे आई बाबा आहा कित्याक खंयचीच गजाल इजी नासता तेन्ना अशें यश मेळपा खातीर ते एफर्ट्स जे आहात पळय ते फाटल्यान तेजे आई बाबा जावं तेजे जे बाकीचे रिलेटिव्स आहात तेंचे कोच आसतले हेंकाय हांव तेंचें अभिनंदन करता की तेंच्या खातीर तेंचे खूब वांटो आसा ह्या तेच्या यशा फाटल्यान आनी फुडल्या भावी तेच्या फ्युचराक हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तशेंच तेणी खूब गोल हाडचे धन्यवाद प्रत्येकाची नांवां घेयना पूण तुमकां इतले लांब प्रवास करून तुमी आयज आमचे घरान आयले आनी म्हाज्या चेडवाक तुमी गौरव केलो तुमकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा मना पासून धन्यवाद म्हणटा महादेव गवंडी जे आमचे भावजी तेणी सदांच प्रोत्साहन दिल्लो आसा की हय नम्रता तुमकां तें करतलें तेन्नाच हें करून आमकां सदांच
एनकरेजमेंट केल्लें आसा. तशेंच म्हाजी घरची सगळीं माय भाव देर नणन भावजय सगळीं जाणां म्हाजी फॅमिली सगळीं जाणां म्हणजे इवन म्हाजी भयणी आतां हांव गेल्लें ओरिसा म्हणल्यार म्हाजी भयणीच्या चेडवाक घेवन गेल्लें हांव व्हडल्या चेडवाक तेन्ना सगळ्यांनी म्हाका हेल्प केला. आनी भुवनेश्वर गेल्ल्या खरें एक आसूं की हय इंजुरी आसूं सुद्दां करतलें. 4 गोल्ड एक गोल्ड आनी 3 मेडलां सिल्वर आनी ब्रॉन्झ मेडल तेणें सगळे गोंयाक प्रावड केले न्ही. खरेंच कौतूक आसा. थँक्यू व्हेरी मच.